सम्या जेजू क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभता म्हणटा जुआंवचो वांजेल अध्याय 1 वळ 16. Gospel of Saint John chapter 1 verse 16. From his abundance we receive grace upon grace. So let us welcome Jesus in the Holy Eucharist. Let us sing the adoration hymn in our Divine Call Center hymn book, 828, page number 33. पान नंबर 33, कंदार नंबर 828. आराधन स्तुती हांव करता तुका सम्या जेजू. आराधन स्तुती हांव करता तुका सगळींच्या बापा आमच्या रचणारा. तुझ्या पवित्र ज्ञान आमकां तूं भर. सगळ्या काळजान मनान आत्म्याव गायता. आराधन स्तुती हांव करता तुका सगळींच्या बापा आमच्या रचणारा. तुझ्या पवित्र ज्ञान आमकां तूं भर. सगळ्या काळजा मनान आत्म्यान गायता. आले हालेलुया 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 हाले हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जीव दिवच्या आत्म्या जिवीत सावन ये. अंधकार नाश करूंक वसवाड सावन ये. दय दिवच्या आत्म्या बेरान पयस कर. संतोषान गायता कृपेन आमकां भर. जीव दिवच्या आत्म्या जिवीत सावन ये. अंधकार नाश करून वसवाड सावन ये. दय दिवच्या आत्म्या बेरान पयस कर. संतोषान गायता कृपेन आमकां भर. आले हालेलुया हालेलुया हालेलुया. भोव मोगाचनो सकाळी उठतस आमी सम्याच्या हाजरपणांत आमचो वेळ करशिता. आयचो दीस सम्याक आमी समर्पण दिता. भोव अपुर्बाच्यो घडयो सकाळीच्यो घडयो ते आमी सम्याच्या हाजरपणांत आमी करशिता आनी सम्यातावन कुरपे वयर कुरपा आमी जण घेता. केदें वर्तें भाग आमचें जुआंवचो वांजेल अध्याय 1 वळ 16. Gospel of Saint John chapter 1 verse 16 says, From the abundance of Christ Jesus we receive grace upon grace. ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभता. अशें मोगाच्यान आमी परतून परतून सांगता आसतना खरीच कुरपा ह्या भोपळीत सक्रामेंतातावन तुजें तें म्हजें तें वाळटा. देखून म्हज्या उपरांत सांगा सम्या जेजूच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभता. वी रिसीव ग्रेस अपॉन ग्रेस. वी रिसीव ग्रेस अपॉन ग्रेस. वय सम्या जेजू वय सम्या जेजू तुझे थंय कुरपेचें भांडार आसा. कुरपेचें दिर्वें आसता. कुरपेचें आस्त बदीक आसा. तुझे थंय दैवीक कुरपा बरोन ओमतोन आसा. तुझे तावन दैवीक कुरपा म्हजे सै वाळाशे कर. तुझे तावन हांव कुरपा जोडटा. कुरपे वयर कुरपा जोडटा. आशिर्वादा वयर आशिर्वाद
आशीर्वादा वयर आशीर्वाद. पेकोवणे वयर पेकोवणी जोडटा वयर पेकवणी बऱ्या भलायके वयर बरी भलायकी बऱ्या जोडटा भलायके वयर भलायकी सुडके जोडटा. वयर सुडका सुटके वयर सुटका जोडटा जोडटा. अभिषेका वयर अभिषेक अभिषेक जोडटा वयर अभिषेक पवित्र जोडटा. आत्म्या वयर पवित्र आत्मा पवित्र घेता आत्म्या वयर पवित्र आत्म्या घेता. शांती वयर शांती शांती वयर शांती घेता घेता. समाधाना वयर समाधान समाधाना वयर समाधान घेता. संतोषा वयर संतोष संतोषा वयर घेता संतोष उल्लासा घेता. वयर उल्लास उल्लासा वयर घेता उल्लास धैर्या घेता. वयर हांव धैर्य घेता धैर्या वयर हांव धैर्य भावार्था घेता. वयर हांव भावार्थ जोड भावार्था वयर हांव घेता भावार्थ घेता. पातयेणे वयर पातयेणी जोड पातयेणी घेता वयर हांव पातयेणी भरवशा घेता. वयर भरवसो जोडटा भरवशा वयर भरवसो अर्घा तुका जोडटा. जेजू अर्घा तुका जेजू. ओगळाप तुका ओगळाप तुका जेजू जेजू. जय जय तुका जय जेजू जय तुका जेजू. हालेलुया होसाना हालेलुया मग एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आमी घेवया एफेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 8 ह्याच कुरपे विशांत आमकां सडीत देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा एफेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 8 and 9 8वी आनी 9वी बोर्ड सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरलेल्या वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताच्या दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमच्या वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या देवाच्या उतरांत ती जायत्यो संगती आयज आमी शिकतेले हांव देखून म्हज्या उपरांत सांगा सोम्या जेजूचेर सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरलेल्या वरवीं विश्वास दवरल्या वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार तुमकां सोडवण लाभल्या ताच्या जाल्यार दयेन जाल्लें काम तें ताच्या दयेन जाल्लें ताच्या काम तें. दयेन जाल्लें काम तें ताच्या दयेन जाल्लें तें काम देवान तें. तुमकां दिल्लें तें देवान तुमकां देवान दिल्लें. तुमकां तें दिल्लें देवान तुमकां फुकट देणें जाल्ल्यान फुकट देणें जाल्ल्यान. उचित देणें जाल्ल्यान उचित देणें जाल्ल्यान. फ्री गिफ्ट जाल्ल्यान फ्री गिफ्ट जाल्ल्यान. तुमच्या वावटीचो फळ म्हण तुमच्या वावटीचो फळ तुमच्या म्हण. वावटीचो फळ म्हण तुमच्या वावटीचो तुमी फळ कोणेय म्हण. तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो बाडाय उलोवंक बाडाय नजो. उलोवंक नजो बाडाय उलोवंक वय नजो. समिया जेजू वय समिया तुजेर जेजू. हांवें विस्वास तुजेर दवरला हांवें विश्वास दवरता. देखून तुवें म्हाका सोडवण दिलें देखून आई तुवें म्हाका सोडवण दिलें तुज्या आई. दयेन तुज्या दयेन तुवें केल्लें तें काम केल्लें तें काम तुवें केल्लो तो वावर तुवें केल्लो तो वावर. तुवें उचित म्हाका दिलाय उचित म्हाका तुवें म्हाका दिलाय. उचित दिलाय तुवें म्हाका उचित तुवें दिलाय. म्हाका फ्रीली दिलाय तुवें म्हाका freely हें दिलाय. फुकट देणें जावन हें आसा फुकट देणें म्हज्या जावन वावटीचो आसा. फळ न्हय म्हज्या वावटीचो देखून फळ हांवें न्हय. बडाय उलोवं नजो देखून हांवें बडाय उलोवं तुवें नजो. दिल्लो तो भावार्थ तुवें दिल्लो तो भावार्थ. तुवें दिल्लो तो विस्वास दिल्लो तुवें दिल्लो तो विश्वास. भरवसो तुवें दिल्लो तो भरवसो. आज म्हाका जिवंत दवरता आज म्हाका जिवंत म्हाका दवरता. भरवशान दवरता म्हाका भरवशान म्हाका दवरता. धैर्यान भरता म्हाका धैर्यान भरता. होगळाप तुका जेजू होगळाप तुका जेजू. जय जय तुका जय जेजू जय तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. होसाना होसाना. ह्या दैवीक उतरांचेर सडांनी सड आमी नियाळ करया मोगाचे न्हू तेन्ना आमी गावया एक गीत संतोशी आमी आनंदान सोम्या गीत गावया मोगाचे न्हू म्हाका तुका सोम्यान भावार्थ दिला बरवसो दिला देखून आमी सकाळीं वेग्गी उठल्या वेग्गी उठोन मोगाचे न्हू हें आराधन आमी करना आसा बोपय सक्रामेंत जेजूचें भजन आमी करना आसा देखून संतोशया आनंदान संतोष्या आम्ही आनंदान संतोष्या आम्ही आनंदान संतोष्या आम्ही आनंदान सोम्या गीत गावया संतोष्या आम्ही आनंदान संतोष्या आमी आनंदान संतोष्या आमी आनंदान सोम्या गीत गावया नमन आणि स्तुती नमन आणि स्तुती संतोष्या आम्ही आनंदान सोम्या गीत गावया नमन आणि स्तुती नमन आणि स्तुती संतोष्या आम्ही आनंदान सोम्या गीत गावया थोडा संतोषान थोडा उल्हासान देवाची कृपा तुझ्या थंय व्हडोन आसा एक्सपिरियन्स द ग्रेस ऑफ गॉड फ्लोइंग इन युअर लाइफ इन युअर फॅमिली इन युअर बिझनेस इन युअर जॉब इन युअर रिलेशनशिप इन एव्हरीथिंग दॅट कन्सर्न्स यू रायान सोराय वर्तो देव रायान सोराय वर्तो देव रायान सोराय वर्तो देव मैमतच्या नावाक रायान सोराय वर्तो देव रायान सोराय वर्तो देव रायान सोराय वर्तो देव मैमतच्या नावाक नमन आणि स्तुती नमन आणि स्तुती संतोष्या आम्ही आनंदान सोम्या गीत गावया नमन आणि स्तुती नमन आणि स्तुती संतोष्या आमी आनंदान सोम्या गीत गावया स्वामी आमच्या मध्ये आसा थंयसर दोग यात एक सांगात मेळ्ळ्यात थंयसर स्वामी आसतलो म्हणून ताणें बसयला आमी दोग यात एक न्ही सगळ्या संवसारार हजारांनी 10,000 20,000 लोक आमी सांगात मेळोन दैवीक लोरेंद्र मंदिर मुल्की
हांगासर जावच्या आराधनात आमी वांटो घेवन आसा समयाची कृपा तुमच्या थंय वळोन आसा कोणी थंयसर कॅन्सर पिडेस्त आसा तुज्या जिवितांत देव एक नवो भरवंसो दिता गॉड ब्लेसेस यू आनी हिल्स यू कोणाच्या जिवितांत विशेष पाठ दुख आसा वेंकट दुख आसा दंप्रगांठी दुख आसा एसिडिटी आसा गॅस्ट्रायटीस आसा जीसस इज मेकिंग हिज ग्रेस दॅट हिल्स फ्लो इन युअर लायफ अँड हिल्स यू यू जस्ट बिलीव तूं भावार्थ दवरशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतलोय कोणा थंयसर बिझनेसान कस्टमर्स ना तूं मागून आसाय तुका बरे कस्टमर्स मेळटले कोणाच्या बिझनेसान लाखांनी लोन जाला आनी कोणाकी कोरडा वयर नासतला देवाक साथ जालें कितें आसना तो सर पदवेदार एल शडाय बिलीव इन द लॉर्ड ही इज एल शडाय सर पदवेदार omnipotent omniscient God everything is possible for him nothing is impossible for him yes he is anything too wonderful for me the Lord asks you Genesis chapter 18 verse 14 yes doctors might have said it is impossible you are gallbladder that this one is stuck the gallbladder stone is stuck in the passage doctor has given up hope it can be cancer the doctor has said but I tell you you will be healed you are healed of your liver cancer तुझ्या लिव्हराचें कॅन्सर नपय जातलें तुझे कॉलॉन कॅन्सर नपय जातलें तुझें तें युट्रस कॅन्सर नपय जातलें फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक जालो ओपन जातलो भुरग्यांचें देणें जावंक असाध्य म्हणा देव म्हणटा तुका तें साध्य जातलें देव तुका फावो करता प्रोस्टेट कॅन्सराच्या समस्येंत मूत लीक जावचे तावन या तुज्या किडनीच्या फातरांत देव तुका आशिर्वाद दिता भुरग्यांचें देणें जावंक असाध्य म्हणा दाखतरान पूण देव तुका साध्य करता वय तुज्या गाद्या बेसायान तुका जायतो लॉस जाला नस जाला रीण जाला देव तुज्या आशिर्वाद घालता तुज्या बेळ्याचेर काळजांत हांव देवा करता आनी हुकलाप दी भावार्थान आनी विश्वासान तुजी ती मानसीक पिडाय न पळयता somebody is healed of that person's psychiatric problem you are not able to sleep जायती नाका जाल्ली चिन्ना येता समयाक अर्घ आनी हुकलाप दी देव तुजेर आशिर्वाद घालना आसा मोकऱ्या एकमेकासो मोकऱ्या एकमेकासो मोकऱ्या एकमेकासो कैदो सोमियासो मोकऱ्या एकमेकासो मोकऱ्या एकमेकासो मोकऱ्या एकमेकासो कैदो सोमियासो नमानानि स्तुति संतोषामि आनंदा सौम्या गीत गाव्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताच्या परिपूर्णतेंत मोगाच्यान आमकां कुरपे वयर कुरपा मेळटा आशिर्वादां वयर आशिर्वादां बेसांवां वयर बेसांवां वय मोगाच्यान आमकां ताच्या कुरपे वरवीं मेळचें वर्तें एक देणें जावन आसा भावार्थाचें देणें आनी ही कुरपा देवान आमकां उचित दिल्या आनी ह्या भावार्थांत आमी जियेत आसतना मोगाच्यान आमी केवल साधारण भावार्थांत जियेल्यार पावना कित्याक भावार्थांत मोगाच्यान जायते हंत आसात जायते कितें म्हणटात तातूंत एक वय वयर वयर वेचत असली वाड वळ आसूंक जाय ग्रोथ देखून साधारण भावार्थ मोगाच्यान सगळ्यांक आसा जर तर तूं एका कदेलाचेर बसताय यू आर सिटेड ऑन ए चेअर तुका भावार्थ आसा की तें चेअर कुडके जायना तें बरें आसा ताका 4 पांय आसात ते 4 पांयांचेर आसा तें कुडके जायना देखून धैर्यान तूं ताचेर बसताय आनी असलो भावार्थ आमकां आसा आमी बसार बसता आसतना मोगाच्यान आमकां आसा तो भावार्थ तो ड्रायव्हराक ड्रायव्हिंग लायसन्स येता आनी तो बऱ्या तरान म्हाका तें बस खंयसर वचत जे थंयसर व्हरतलो म्हणून आमी विमानार बसता आसतना मोगाच्यान आमी विचारना पायलटाक लायसन्स आसा की ना ताका समा फ्लाय करूंक ताका तें विमान चलोवंक येता की ना आमी विचारना आमी त्या विमानाचेर बसता आमकां एक आसा पातेणी थंय आमच्या गांवांत मंगळूर तावन तें बॉम्बे वेता या दुबय वेता आनी वचून पावतले म्हणलें पातेण ही 12 जाणांक आसा आनी हर एकल्यांक आसा आमकां जिवितांत पातेणी आसा हर एक वर्सा धगीच्या दिसा उपरांत आफ्टर द समर देर वील बी रेनी सीजन आफ्टर द रेनी सीजन देर वील बी विंटर सीजन आफ्टर द विंटर वन्स अगेन समर वील कम बॅक अँड वी नो दॅट ही आमची साधारण पातेणी इट इज ए कॉमन येस बिलीफ ह्या साधारण भावार्थ जराल भावार्थ आमी म्हणटा आमी देवाचेरी मोगाच्यान साधारण भावार्थ दवरयत 12 जाणांक केवळ साधारण भावार्थ दवरतात एकल्यार म्हाका म्हळें फादर म्हजो घोव मागण्यांत आसा थंय हांगासर मागणें शिकयता पूण कातोलीक भावार्थ तो आनी पयस गेला आनी दुसऱ्या पंगडाक वेता आनी जायत्या लोकांक एकठांय करून तो सुवार्ता प्रगट करता आनी थंयसर अजापां जातात विस्मितां जाता म्हूण तो सांगता आनी म्हाकाय तशें भोगलां पूण घरा आयल्यार बायलेकी मारता भुरग्यांक गाळी दिता आनी थोडे फावटी तापता विशेश रागार क्रोधान भरता आनी थोडे फावटी नाका जाल्ले सांगती गाळी शिरापी दिता
ताजें जिवीत बदलाना. पूण अजापां कशीं जाता फादर विचारता ताच्या घरचीं कुटुंबाची. तेन्ना हांवें ताका म्हळें हो एक सादारण भावार्थ देवाच्या उतरांत तें सकत आसा. देखून त्या देवाच्या उतरांत एक ताणें जराल भावार्थ पातयेन दवरला आनी देवाचें उतर तो वापरता. कोयती कोणें वापरल्यार जर तर मारल्यार झाड कुडकें जाता, रूख कातर येत त्या कोयतेन. तशें एक्सपर्ट्सान कातरीचें म्हणना, पूण तेंच एक बरो गोत्त आसलो सुतारी ती कोयती ह्या इरणें कितें वापरी जाल्यार एका रोकाडात हांवन एक बरें एक आपुरबायेचें कदेल गी मेज गी या एक समिया जेसूचें रोपणें सयत ताका करूंक शक्यत. देखून तसल्या भावार्थांत आमी उंच भावार्था वचोसय तो जावन आसा भावार्थ साल्वा साव असो भावार्थ सेवींग फेथ. ह्या करेजमाच्या काळार प्राचिताच्या काळार मोगाच्यान आमी नियाळ करता समी जेजू म्हजे खातीर तुजे खातीर तो मनीस जालो, आमच्या गतीन तो जियोन आमकां कशें जिये जय म्हणून ताणें शिकयलां. अकरेक पातळ कर्णांतल्या ताणें आम्हा समेस्तांची पातकां आपणाचेर घेतल्यात, पातकाची शिक्षा ताणें आपणाचेर घेतल्या आनी पातकाक फावो जाल्ली सगळे वळवळे संकश्ट आनी सगळे आपणाचेर घेवन खुर्साचेर ताणें अकरेक तेतेलेस्ताय संपतलें. संपूर्ण तरान हांवें सोंसलें, संपूर्ण तरान मनशा कुळाची सोडवण हांवें केली, संपूर्ण तरान मनशांक म्हजें तें हांवें एकवटायलें आनी बापा तें हांवें राजी केलें आनी हांव पुनर्जिवंत जातलों. म्हजो बाप म्हाका पुनर्जिवंत जातलो, म्हजें तें सगळें मनशा कुळाक पुनर्जिवंत जावचें आपोवणें हांव दिवन आसा आनी हांव सर्गार सरतलों, सर्ग उक्त जातलो आनी मनशाक सर्ग उक्त जालो आनी हांव वचून बापाच्या उजव्या बसता आसतना सगळ्या मनशा कुळाक म्हजे थंय घेवन हांव बापाच्या उजव्या बसतां. जो कोण म्हजेर पातयेता विस्वास दवरता ताका सोडवण आसा, ताका संपूर्ण तरान पातकाचें बक्षणें आसा, ताका म्हज्या पुनर्जिवंतपणांत वय वांटो आसा. म्हज्या सांगाता ताका सर्गार सोडोवन येवचें भाग आसा, वांटो आसा आनी सर्गार ताका दायज आसा, सर्गीचो नागरीक. मोगाच्यान ही पातयेणी जावन आसा साल्वा सांवाचें भावार्थ, साल्वा सांव असो भावार्थ. आमकां साल्वा सांव असो भावार्थ जायचें. आमचें ती मोगाच्यान एक बदलावण येजय, आमचें तें एक नवें जिवीत येजय. समिया जेजू थंय आमी पातकां मोराजय आनी पवित्रपणां जियेजय. आमी ह्या दिसांनी मोगाच्यान सबार जाग्यार रेतेर दिवन आसा. ह्या दिसांनी आमी आरवा इगर्जेंत बेलतांगडी लागीं आसच्या आरवा इगर्जेंत रेतेर दिवंक वता डिवायन कॉल सेंटर तर्फेन. आनी तशेंच राणीपुरा इगर्जेंत आमी रेतेर दिवंक वता, तशेंच पाणीर इगर्जेंत रेतेर दिवंक वता. पूण येदोळस जायत्या जाग्यार आमी रेतेर दिली. तोक्कोट टू फेर्मानूर इगर्जेंत आमी रेतेर दिली. आनी ह्या दिसांनी हांव गोंयांत गेलो थंयसर आवर लेडी ऑफ पिलार सायबिणीच्या सेरावली इगर्जेंत कोलवा बिचाच्या लागींच आसा थंयसर आमी रेतेर दिली. जायतो लोक 3 दीस सांजेर आमी रेतेर दवरली. सकाळीं तरणाट्यां बसत, भुरग्यां बसत, काजारी जोड्यां बसत आमी मागणें केलें. थंयसर मोगाच्यान लोक येवन उलयता, आमच्या सांगता तांकां कावन्सिलिंगा वेळार अशें सामकें मेळटा आसतना दैवीक रेतेर मंदिराक तांचे पैकी सबार जाणां रेतेरीक आयल्या. तांचे पैकी एक भयण म्हणटा दैवीक रेतेर मंदिराक आयल्या उपरांत आनी ताका एक ल्हानशें फळ दिलें, ट्युमर म्हणटात ती त्या मुताच्या जाग्यार खंयच्याय दाक्तराक दाखोवंक गेलो दिसतली. पूण दाखयल्या वेळार थंय म्हणटाली तांतू कॅन्सर जावंक साध्य आसा, बेगीनच सर्जरी करी जाय, ते काडी जाय. पूण ताका काडूंक भिरांत दिसतली आनी थंयसर नाजूक जागो, विशेश दूख आसता तसो जागो. पूण दैवीक रेतेर मंदिराक आयली. हांगासर मागणें करतना हात वयर करून देवाक हरगां आनी होगळाव दिता आसतना तिका बगलें दैवीक सकत तिजें तें वाडली, दैवीक कृपा तिजें तें वाडली, दैवीक पेकोवणी तिजें तें वाडली आनी ताजे उपरांत तिका बरेंपण लागलें. आनी उपरांत हांगा तावन वेता आसतनाच तें फळच ना जालें, पडोन गेलें म्हणटा ती. फळां बरीं उदेलें तें पडोन गेलें तें म्हणटा ती. आनी उपरांत तें परतून ती पिडा येवना. ती म्हणटा देवान म्हजें तें अजाप केलें. आनी एकलो भाव हाचे पयलीं आमी थंयसर रेतेर करून गेले त्या ऑक्टोबरांत लगभग 1.5 वर्स जालें. त्या वेळार थंयसर तो आयिल्लो, ताका आर मारलेली ताजे बायलेन, कश्टांनी ताका आपोवन हाडलें. ताका भुरगीं आसलीं, 2 जाणां चेडवां भुरगीं. आनी तो दुकान कळयतालो, बायली दुकान कळयतालो, दुयेचें काजर आसा, 2 जाणां दुवा आसात. आनी त्या वेळार मागणें करता आसतना ताका मेळ्ळेलो संदेश, तो वाचतलो आनी ताच्या भुरग्यांचें काजर जातलें. ताका पातयेवंक भारीच कस जाल्लें. तो चिंतलो आपूण आर मारले, आपूण मरतलोच म्हणून तो रडतलो. पूण आज तो जिवंत आसा मात न्ही, दुवांचें काजर जालां. देखून येवन देवाक हरगां आनी होगळाव दिता. कुरपे वयर कुरपा लाभल्या फादर म्हणून व्हडा संतोशान, व्हडा आनंदान तो सांगता. मोगाच्यान ह्यो जावन आसा वय केवल साल्वासां असो भावार्थ मात न्ही, हो मोगाच्यान ग्रोईंग फेथ, वाडावळेचो भावार्थ. देवाचेर ताणें पातयेणी दवरली. पयलें देवात हांव साल्वासांव जोडलें आनी ताज्या उपरांत आनी म्हज्या जिवितांत म्हाका देवा आर मारल्यार तरी दो आय हॅव पॅरलायज
आरीची पिडा म्हजेर आसा तरी, म्हजे हात पाय चलना तरी म्हजो देव म्हाका गूण करूंक शकता आनी देव म्हज्या जिवितांत आसा. म्हाका जेन्ना हो एक वाडावळे स्वभाव वाडता. कश्ट येता आसतना देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरची. इजाया प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पर देव सांगता 43 अध्याय 2 वळीर, आयजाया चॅप्टर 43:2, तूं न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सांगात आसा. त्या न्हंयेन तुका बुडोवंक शकचें ना. तूं उज्यांतल्यान पाशार जशी जाल्यार ते उदात उजो तुका हुलपावंक शकचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हे देवाच्या उतरांचेर मोगाच्यान पातयेनी दवरची, म्हणजे आमचो भावार्थ वाडचो. अशें जावन आमचे दुस्मान आमकां नाश करूंक पळयता आसतना, ह्या आमच्या जिवितांत व्हड एक आकांत येता आसतना, व्हड एक रीण जाता आसतना, नस जातना, बिजनस पडटा आसतना आनी विशेश जावन मोगाच्यान आतां झूज जाता आसतना मोगाच्यान थोडे जाण सलवतात, थोडे जाण जिखतात. थंयसर इरानाचेर हल्लो जाला. अमेरिका, इरान आनी इस्रायल आनी जायते देश झुजोन आसात. युक्रेन, रशिया झुजोन आसा. मोगाच्यान आतां कोण चलवता, कोण जिखता. मोगाच्यान म्हाका आयिल्लो दैवीक संदेश जावन आसा, देवाच्या भुरग्यांक मोगाच्यान जीक लाभता दिसा. कोण चलवतात, कोण देवातान पयस सरतात, मोगाच्यान ती मात्र चलवतात, ती मात्र नाश जातात. देवाच्या भुरगीं मोगाच्यान नीज जावन जिखतात. कित्याक देवाचेर आमी भावार्थ विस्वास दवरतना तें झूज सयत देव आमच्या बऱ्याक पडाशें करता आनी देव आमच्या सांगात आसा. हो जायसे आमचो वाडावळे सुबाळ वाडटा. केवळ मोगाच्यान वाडावळे भावार्थ आसल्या पावना, आमचो भावार्थ संपूर्ण तरान मेच्योर्ड भावार्थ जायचे. न्हय जावन मोगाच्यान वय उंच श्रेश्ठ भावार्थ जायचे. तो भावार्थ जावन आसा मोगाच्यान सोम्या तें एक जावचें, सोम्या तें एक जावचें. आनी आतां पास्कांचें फेस्त लागीं जाता आसतना आमच्या प्राचीन काळाच्यो सर करण्यो आमी भोव उर्बेन करूंक जाय. उपवास या दणोवनी, मागणें या पवित्र वाचप आनी दरबाळ्या धाकट्यान दान करचें, धर्म दान करचें, चॅरिटी, होली स्क्रिप्चर रिडींग, प्रेयर, पेनन्स, फास्टिंग. वी डू इन सच ए वे दॅट वी बिकम वन विथ जीसस. सांत पावलो आमकां म्हणटा फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 3 अध्यायांत 8व्या वळींत, फिलिपियन्स चॅप्टर 3:8, सोम्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवच्या त्या फायद्याक हांवें सरी केल्यार उरलेले ह्या संवसाराच्यो सर वस्तू हांव एक लुकसाण म्हूण लेखता. त्या सर वस्तूंक हांव एक कोयर म्हूण लेखता. आय कन्सिडर दॅम एज अ वेस्ट टू द ग्रेट प्रॉफिट ऑफ नोईंग जीसस अँड बिकमिंग वन विथ हिम. आनी म्हूण दर्शन तो म्हणटा, जर क्रिस्ता जेजू थंय ताच्या मरणा पर्यंत हांव एक जालो जाल्यार ताच्या पुनर्जिवानपणांत हांव भागीदार जातालो म्हणलो. म्हजो एकच भरवसो सोम्या जेजूक हांवें वळखा जाय, ताच्या पुनर्जिवानपणाची पदवी हांवें आपणाय जाय. हेच म्हजो अत्रेक. म्हाका असल्या अत्रेकान जियोवचें जावन आसा. वय तो संपूर्ण वाडावळ जोडलेलो तसलो भावार्थ. केवळ वाडसो मात न्ही, वाडावळ जोडलेलो संपूर्ण मेच्योर्ड भावार्थ. असलो भावार्थ मोगाच्यान देव म्हाका तुका फोव करून दी. आज आमी मागया. सोम्या जेजू, तुजे थंय आमी मागता. आमचो भावार्थ तुजेर आमी दवरला. तो भावार्थ केवळ एक सादारण जराल भावार्थ जावन असो. म्हजे जिविताचीच बदलावण जायचे, हांवें परिवर्तन जायचे. परिवर्तन असो भावार्थ हांवें बदलोवचें तसलो भावार्थ जायचे. मात न्ही, तुजें तें हांवें सोडवण जोडिचें. म्हज्या आदलें जिवीत म्हज्या फाटल्यान हांवें उडयचें. हांवें धरूंक आसली ती वाट हांवें धांवचें. हांवें झुजा आसलें झूज बऱ्या तरान झुजाचें. आनी तुवें दिवचो नितीवंतपणाचो मुकूण हांवें आपणायचें. आनी ह्या भावार्थांत हांवें चड आनी चड वाडाचें, वाडावळेचो म्हजो भावार्थ जायचें. आनी संपूर्ण वाडलेलो मेच्योर्ड भावार्थ म्हजो जायचें. सोम्या जेजू, म्हजेर ह्या आराधनांत वांटो घेता सगळ्या संवसारास सर लोक, म्हजे भाव आनी भयणी, म्हज्या मोगाची ताचे समेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल. हर एक ताच्या गरजांत सोम्या तूं भाव. तुजें तें आसा वाडची सर सोम्या, कुरपेची सर सोम्या, ती आमचें तें वाडाशी कर सोम्या. E10 on page number 113, 113, page number 113. तुझे थंय आसा वाडची सर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवीत. तुझे थंय आसा वाडची सर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवीत.
तुझे थंय आसा दया माया सौम्या तुझे थंय आसा काकूळ तुझे थंय आसा दया माया सौम्या तुझे थंय आसा काकूळ तुका वंदिता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका हसिता तुका वर्णिता तुका वर्णिता तुझो मोग तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हसिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. मोगाच्यान जो कोण आज जन्म दिवसाचेर सिता तुमच्या संगत आमी संतोष पावता व्हडा संतोषान तुमकां म्हणटा व्हेरी हॅपी बर्थडे टू यू गॉड ब्लेस यू अबंडंटली. तशेंच काजाराचो दीस आजच्या सितात तुमकांय हांव बरें मागतां तुमच्या कुटुंबाचेर हांव बरें मागतां. जो कोण नवें बिझनेस प्रारंभ करता सुरवात करता तांचेर आशिर्वाद मागता. नवें बेळें करता नवो जागो काडून घेतात एक नवें घर करतात या एक बरी सैरी करून घेतात ह्या परगांव वचून आशेतात तुमकांय आमी बरें मागता तुमच्या जिवितांत हर एका संगतीनी जो कोणाच्या घरांत विशेष मरणां जाल्यान दुखेस्त आसात देवाच्या कृपेन देव तुमकां बुजवण दिवं दी म्हणून आनी तुमची दुकान देव पुसून काडून दी म्हणून मागता. जे कोण हप्त्याचे मीस करतात म्हयन्याचे मीस हे वार्षिक दिवस मरण पावल्यांचो उडास करतात तुमच्या सांगाता तुमच्या आयसर पुर्वसां पासत मरण पावल्यांच्या आत्म्याच्या सालवासां पासत आमी मागता. 78th birthday celebration of Lina Rebello Katil and 30th birthday of Andrea Suzanne Cardoza Udyawar. Birthday of Andrea by Melville Cardoza. देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात जुलियाना डिसोजा बॉम्बे, लुसी डायज कल्याणपूर, एंजेलिन कॉन्सेसांव काटीबळ्ळा, जयेश डिसोजा, रेनिटा रोशन आणि रेशल कुवेट ऑन द बर्थडे ऑफ रिहाना क्वाड्रस. आनी तशेंच मोगाच्यानो मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी मागलेले उपकार सगळे मेळलेल्या पासत नवें घर जाल्ल्या पासत घराचें रीण फारीक करून देवान फावल केल्ल्या पासत व्हड एका आकांतांतलें जैलाची शिक्षा जावन आसली तांतलें देवान निवारलेल्या पासत अजापानी गल्फाच्या देशांत आसलो गांवाक येवंक आसलें आवयच्या मरणाक येवंक साध्य जाल्ल्या पासत कोर्टाची केस आसली ताका वेळार येजत आसलें तें येवंक साध्य जाल्ल्या पासत तशेंच वय एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत भुरग्यांचें देणें लाभलेल्या पासत घोव बायलां मदें आसलो मनस्ताप पयसरलेल्या पासत कुटुंबाच्या सांद्यांनी दैवी कलोरेतीर मंदिरांत आमाल पिवण्याची रेतेर केल्ल्या उपरांत ते आमाल पिवण सोडून घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत सबार जाणांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिल्या ते आमाल पिवण्याची रेतीर बरी जाल्ल्या पासत सबार जाणांनी येवन हांगासर रेतीर कर्ण बरेंपण लाभलां आनी परगांव वचून साध्य जाल्ल्या पासत थंयसर पर्मनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत चिंतनांतल्या बरी सबार जाणांची कामां वयताना नवें काम मेळ्ळेल्या पासत दैवी कलोरेतीर मंदिराच्या आराधना वेळा मागल्या वेळा कंपनी लॉसार आसली आतां त्या कंपनीक नवें बिझनेस येवन कंपनींत काम येवचें आसलें तें काम वचना आसतलें तें काम सुरक्षीत जाल्ल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. म्हाका विविध त्या सांग खातीर आमी मागोवंक आमकां उलो दिला लिना डिकोस्टा एंजेलोर फॉर द गूड हेल्थ तशेंच कार्नेल एंजेलोर ताज्या बऱ्या भलायके पासत आनी ऑल्विन क्रास्टा कुंदापूर एलियास तावरो रिशॉन आनी रियॉन क्रास्टा फॉर सक्सेस इन द एग्जाम्स एंड टू गेट गुड रिजल्ट्स. डॉमिनिक डिसोजा फॉर ऑल द स्टुडंट्स अपियरिंग फॉर एग्जाम्स बोर्ड एग्जामाच्या सर भुरग्यां पासत 10वी आनी PUCच्या भुरग्यां पासत स्टुडंटां पासत आमी मागता. तशेंच ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतात PhD करतात तांच्या एग्जामांत तांकां सुफळ करूंक यशस्वी करूंक आमी मागता. जेसिंता पिंटो फॉर द गिफ्ट ऑफ चायल्ड बॉम्बे टावन. लॉयड जॉयसन रेबेलो SSLC एग्जामांत बरें करूंक आनी बरें मार्क्स मेळोवंक परगांव वचूंक साध्य जावचे पासत गल्फांतल्या देशांत शांती समाधान रास करच्या पासत आमच्या
देशाच्या लोकांनी परगांवांत असल्या सगळ्यांनी सुरक्षीत आसच्या पासत, कोणाचें काम केलां तांकां काम मेळचें पासत, बिझनेस बरें जावचें पासत, गोवाबायलां माया मोग एकवट येवचें पासत, बरी सैरीक जावचें पासत आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचें पासत, भुरग्यांचे देणें लाभचें पासत, बिल्डिंगाक पयशे दिल्यात वेळार तें फ्लॅट नांवार जावचें पासत, बरो घर जागो मेळचें पासत आनी घर जागो इकून तितल्यांक वेळार तो इकून वेचें पासत, लॉसांतलें त्या तराच्या नश्टांतलें रिणांतलें देवान निवारचें पासत, PCOD आनी फायब्रॉयड्स आनी रक्तस्रावाच्या समस्यावरी देवान तांकां गूण करचें पासत, कॅन्सर पिडा गूण करचें पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जावचें पासत, धंपराकडेची पिडा गूण जावचें पासत, घरांत गर्वांक आनी मनजातीक सबार तरेची पिडा आयल्या तांतले देवान निवारचें पासत, जाग्यार असले वायटाचे दुश्ट सत्य आनी सर्ताचे पितीसपणाच्या सक्त्यांतले देवान निवारचें पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. ऐक आमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगणा पासून मागया. देवादीन पिटर तावरो गरजेवंत आत्म्याचो उडास करतात आनी तशेंच देवादीन बेन्नी ऑलिव्हर कोएल्लो एंजेलोर पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. प्रिसिल्ला आनी पिटर कार्डोसा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. लिना फेर्नांडीस बेंदोरवेल देवादीन आल्बर्ट रेबेल्लो इम्मानुवेल मरण पावल्या आपल्या आवय बापायचो. वालेरियन आनी फेल्सी डिसोजा हांचो उडास करतात. आनी फर्स्ट इयर रिमेंब्रन्स सेरिल मोनीस देवादीन सिल्वेस्टर डिसोजा बर्थडे रिमेंब्रन्स सुरातकाल एंटोनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट अनिल मास्करेनास सुनील मास्करेनास ग्रिगरी रॉड्रिगस आनी अनास्तलीन रॉड्रिगस बोडीचे उद्यावर विक्टर आनी रूबी डिसोजा मायकल कोसेसांव आनी लुदिना मोंतेरो मेरी जोसेफ आनी मॅन्युअल मोंतेरो मायकल कोसेसांव लुदिना आनी सिरील मोंतेरो सर मरण पावल्या समेस्त तांचो मालगड्यांचो उडास करता. मारिना सीमा सिक्वेरा देवादीन बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट फ्रांसीस डायस ताल्लूर फोर्थ मंथ्स माइन मास जेरोम डिसोजा किनियोळी लुईस डिक्रोज बर्थडे रिमेंब्रन्स फर्माई पुलगंतल्या सर आत्म्याचो उडास करता. शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोर सासना विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त पावड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. पोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस गेली मोगाचे न्हू ताजे मुखामळ आमचेर तो परसाड अशें करता. ताका आमी हर्शिया वर्णिया आनी म्हणया तुजें तें आसा सासणीक जिवी सम्या तुजें तें आसा दैवीक जीव. तुझे थंय आसा सासणीक जिवी सम्या तुझे थंय आसा दैवीक जीव. तुझे थंय आसा विशेव सम्या तुझे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता तुका हसिता तुका वर्णिता तुजो मोग करता. तुका वंदिता तुका हसिता तुका वर्णिता तुजो मोग करता. तुका वंदिता तुका हसिता तुका वर्णिता तुजो मोग करता. बापा सम सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी मनान उतर हे आयकोंक आमकां समर्पण पवित्र या बलिदानान. येया गाव्या सव एकाच ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवाक गितां गायान आनी अर्गां दिव्या
ताणे केल्ल्या सर्व उपकारां बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे असो. अधिक मोगाच्यानो हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी पास्काच्या फेस्ताक लागीं जाता. देखून ह्या प्राचितेच्या काळार आमी हर एकल्यांनी करी जाय आसले त्यो संगती, उपवास, प्राचित, मागणें, पवित्र वाचप आनी दान धर्म हर एकल्यांनी व्हडा उमेदीन करच्या खातीर समेस्त मनशांच्या गरजां पासत आमी मागया. झूज रावच्या पासत इराण, इस्रायल, अमेरिका, युक्रेन, रशिया ह्या संवसारांतली सोरझुजां, पाकिस्तान, थंयसर अफगानिस्तान ह्या इतर सोरझुजां रावच्या खातीर मागया. आमच्या भुरगीं परिक्षा बरोवन आसा तांकां परिक्षा बरोवंक तांकां देव गिन्यान, समजणी, उडासाची सगत दिवन दी म्हणून, आनी कोणें बरयल्या तांकां बरे रिजल्ट येवच्या खातीर मागया. आनी विशेश जावन सुटकेची विशेश रितीर आसा वंडरफूल डेलिव्हरन्स रिट्रीट प्राचित काळाची विशेष रितीर 19 तारखेर वय ब्रेस्तारा सांजेर 4 वरार जावन आयतारा दनपारा 1 वरा पर्यंत ती रितीर चड आनी चड बरी जावच्या खातीर आमी मागया मोगाच्यान. तशेंच ह्या म्हयन्यांत मार्च म्हयन्यांत अकरेक 20 आनी 6 तारीख येता 20 आनी 8 तारखे पर्यंत 26, 27 and 28 of March we have special retreat by Lenten retreat by Brother Christopher and team from Bangalore. त्या रितीर many people should get advantage of this retreat and experience anointing of the Holy Spirit, repentance, transformation and blessings of the Lord, deliverance of the Lord. ताच्या खातीर आमी मागया मोगाच्यानो. आमी तशेंच मागया येवच्या म्हयन्यांत भुरग्यांची एक विशेश रितीर आसा ती 17 आनी 18 तारखेर April 17th and 18th, Friday and Saturday. Wonderful opportunity for the children to grow in grace, कृपेंत आनी वाडावळ चडच्या खातीर. तर मोगाच्यान हे मेस्ताचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. आमची पातकां आमची असकत काय आमी वळखून घेया आनी देवा कडच्यान भक्तांनी मागया. सोमी आमी पातकी म्हण वळखता, आमची पातकां बोगोस आनीक व्हडा उर्बेन उपवास, प्राचित, मागणें, पवित्र वाचप आनी दान धर्म करूंक आमची काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या आमी पातकी सोम्या आमी परतून आळसायक वळख जाता. आमच्या प्राचित काळाच्या करण्यात आमी आळसाय जगयल्या. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या जेजू आमी शेळयता. आमच्या भावार्थान तुमी शेळयल्या. आमचो भावार्थ दाखोवंक आमी भियेल्या, कावजेल्या आनी कश्ट अनवरां येता आसतना तूं आमचो भावार्थ पारखीत आसतना आमी त्या परिक्षेंत येसस्वी जावना. सोम्या आमची काकूत कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थया. आज जेरुसलेमाच्या भाग्यवंत सिरिलाचे फेस्त परब जावन आसा. ह्या भाग्यवंत सिरिलाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरया आनी मागुया. सर्वेस्परा सर जाणवायची जर तूं तुज्या मोगाचे येवजणेन तुज्या भुरग्यांक सोडवण्याच्या खुटाची गुणायेन वळख दिवच्या खातीर भाग्यवंत सिरील धर्माध्यक्षाक पवित्र सभेचो प्रख्यात गुरू तुवें केलोय. ताच्या विनवणेन तुज्या पुताक आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वळखूंक आनी तो दिता तें सुभाम जिवीत जडोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, दया दाखोवच्या वेळार हांवें तुका जाप दिली. सोडवण्याच्या दिसा हांव तुका पावलो. देश उद्धार करूंक आनी पाड पडलें दायज वांटून दिवंक हांवें तुका आकारला आनी म्हजे परजेक एक करार कसो नेमून दिला. कैद्यांक हांव म्हणटलो भायर सरा, कळोकांत आसलेल्यांक दिश्टीक पडा. वाटे देगेन तांकां सरोव मेळटलो आनी रिते दोंगर सरोवाचें मैदान जातलें. तांकां केदीस बुक वा ताण लागची ना. दगीचें वारें वा वत तांकां मारचें ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो. सगळे म्हजे दोंगर कातरून हांव एक रस्तो करतलो आनी म्हजे राजमार्ग उबार करतलो. पळया ती पयस पयस जावन येतात.
थोडी उत्तर येतावन आनी अस्तंत येतावन आनी थोडी सिनेमा तावन मळबा संतोषान बोब मार पृथ्वे उल्हासीत जा पुरवतानो आनंदान गायन करा कित्याक सर्वेस्पोर आपले परजेक बुजोवन दिता आनी आपल्या कश्टतल्या लोकांची दया करता. पूण सियोनान म्हळें सर्वेस्पोरान म्हाका सांडला, सर्वेस्पोर म्हाका विसरला. एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत गाय, आपल्या कुस्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यान विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. सोमी दयाळ आनी काकुळदार सुस्निकायांनी प्रितीमोगान बरलोलो. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो सगळे आपले रचने थंय कनवाळायेन बरलोलो. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विश्वासी. सर आपल्या करण्यांनी तो मोगा पात्र. सकला पडलेल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता, बागवाल्यांक तो नीट उबी करता. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगळ्यो सुनितीवन. सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. महिमा आनी वाकणी तुका हे क्रिस्ता. हांव पुनर्जिवंतपण हांव जीव म्हणटा. जो कोण म्हाका सतमंता तो ससनाक मोरासो ना. महिमा आनी वाकणी तुका हे क्रिस्ता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. सांजवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून सुदेवांक जाप दिली, म्हजो बाप सदांनीत वावरता, हांवूय तसोच वावरता. ह्या पासत ताका जिवेशी मारी जाय म्हणलें. जुदेवांचें हठ आनीकी सट जालें, कारण तो साबा तसो कायदो मोडटलो. मात न्ही, देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाकच समासम करतलो. जेजून ताका हे पर्यंत जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना. जे पाप करता तेंच पुती करता, कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सक्कड पुता दाखयता. आनी की वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो. तवळ तुमी अजा पावतल्यात. अशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता, तशेंच पोती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच झडती करिना. झडती करचें सगळें हक्क ताणें पुताक सोण दिला. समेज ताणें आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जय म्हणून बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सतमंता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडचें ना. तो येदोळसो मरणांतलो उतरोन जिविताक येवन पावला. सतस येतलो मात न्ही, तो येदोळस आयला. जी कोण हो ताळो आयकतात ती जी येतली. जशें आपूण स्वा जिविताची झर तशें बापान पुताक ही स्वा जिविताची झर जायसो केला. ह्या शिवाय झडती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशापूत. इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात. मेल्ल्या समेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतली भायर सरचो वेळ येतलो. तांणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक आनी जाणें वायट केलां ती ख्यास्त भोगूंक उरतली. म्हजेच तकी हांव कांयच करूंक शकना. बापान म्हाका सांगिल्ल्या बरी हांव नीत करतां. म्हजीच खुशी करूंक सोदिनासतना म्हाका धाडलेल्याची खुशी हांव पाळटां. देखून म्हजें फैसल निती भरीत. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त तें अदीक मोगाचें न्हू. आयच्या वांजेलांत समी जेजू आमकां चड आनी चड आपल्या बापा विशयांत सांगता. 4 संगती मोगाचें न्हू आमी मतीन दवरूंक फावो. पयलें, बाप सदांच वावरता. दुसरें, बाप आपल्या पुताचो मोग करता. तिसरें, बाप मेल्ल्यांक जिवीत दिता. आनी चवथें, बाप झडती करिना.
हे मोगाच्यानो 4 संगती तर मोगाच्यानो जेजू बापा थंय एकवटान आसलो मात न्ही बापा भाशेनच तो वावरतालो. तर म्हज्या तुज्या जिवितांत हांवें तुवें प्राचिताच्या काळाच्या सर करण्याद्वारे बापा थंय चड आनी चड एकवटाचंय मात न्ही बापाचें प्रतिरूप बापाचें स्वरूप जाल्लें आमी बापा भाशेनच जायचें. म्हणजे जेजूचे भाव आमी जायचे, पवित्र आत्म्यात आमी अभिषेक्त जायचे, मरियमायक आमचे आवयकन घेजय, सांता भक्तांक आमच्या कुटुंबाचे सांदेकन घेजय. अशें मोगाच्यान दैवीक कुटुंबांत आमी जियेत आसतना बापा बरेंच आमी जावचें म्हळ्यार बाप सदांच वावरता. ह्या संवसारांत आसतना मोगाच्यान कळमीस नासतना आमची सोडवण आमी आमची कन्न घेवंक आमी वावरी जाय. पातकातान आमी पयसरी जाय. आयचो वर्तो भाग्यवंत सांत सिरील जेरुसलेमाचो 315 इसवें जल्मालो. 386 तो मरण पावता. जेरुसलेमांत जल्मोन तो वाडलेलो. ताणें मोगाच्यान दिल्ली ती विशेष शिकवण, दोतोरणेची शिकवण ती जावन आसा. संवसारांत जायते बोलपे आसात, आमकां देवातान पयस व्हरतात, जायते पंगड आसात, जायते नास्तीक आसात, खोट्या मनीस आसात, तांचे तान पयस रावचे आनी शेळयान ते एक जायचे. समियाचे पाटलावदार कातोलीक म्हळ्यार शेळयो आमी सादे बोळे मोगाळी आमी जायचे. देव बाप आपल्या पुताचो मोग करता, आमी मोगाच्यान आमच्या कुटुंबाचो मोग करीचे, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचो, आमच्या भाव भयणीचो मोग करीचे. हेरा धर्माच्यांनी हेरा समर्थीच्यांनी जेजू वळखाच्या भाशेन आमी जेजूक साक्ष दिवन तांकां जेजू लागीं हाडी जाय. दैवीक रेत्री मंदिराक हरी एकल्यांनी येवन तांणी साल्वासांव जोडच्या बरी करीचे, तांणी देवाचें उतर वाचच्या बरी करीचे, तांचोय भावार्थ वाडाशें आमी करीचे. मात न्ही मेल्ल्यांक जीव करचे तसलो आमचो भावार्थ जायचे. इजाया प्रवाच्या बुकांत सर्वेस्पोर देव म्हणटा वय मेल्लेल्यांनी जीव जायचे, काळोंगात असल्यांनी उसवाडाक येचय, कैद्यांनी सुडका जावन सुडकेचें जिवीत जियेचय. देखून मोगाच्यान आमी झडती करनचो. बाप झडती करिना, देवाचो पूत झडती करता. म्हळ्यार समिया जेजूचें जिवीतच मोगाच्यान आमची झडती करता. समी जेजू वय मोगाच्यान आमची झडती करना, पूण ताचें जिवीत आमी ताजे लागीं येता आसतना देवाचें उतर आमची झडती करता. झडती करता म्हळ्यार आमकां शिक्षा दिना, मगर जेजूचें आमोलीक रगतच आमकां नितळ करता, ताच्या कुर्साचें मरणच आमकां सुटका लाभयता. तर मोगाच्यान आमी बापाचो मोग करया, बापाच्या एकवटान जिया, जेजूच्या पवित्र आत्म्याच्या जिवितांत जियोन सासणीक जिवीत आमी आपणावया. आमेन. काणिको हाडनायल्या सर्वेश्वरा स्वीकार कर तुंदयेन येरसनारा. काणिको हाडनायल्या सर्वेश्वरा स्वीकार कर तुंदयेन येरसनारा. सर्वेश्वरा देवा सृष्टी रचनारा भेटयता तुका ओ उंडो गोवांसो. मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो जावं तो आमकां जिवीत दिवचो. काणिको हाडनायल्या सर्वेश्वरा स्वीकार कर तुंदयेन येरसनारा. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मेसाचें बलिदान आमच्या सरगरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमेक आमच्या नक्क्या पयस सपेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. बापा तुज्या हातांतली घेतिल्ली देणी हो गोवांचो उंडो आनी हो दाकाचो रोस आमी तुका परतून भेटयता. तर आमकां ह्या विनाशी जिवितांतले सुटका दिवन अविनाशी जिवितांत आमकां सर्गींच्या भुरग्यांचें भाग फावो कर. आमच्या समिया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो, तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वैश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दणवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मारताय, आमची मनां तूं उंच उबारताय, वेगवेगळेशे गुण आमचे थंय वाडोवन आमकां क्रिस्तच्या सारक्याची तूं करताय. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटा. तर तांच्या सांगाता आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं
सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय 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 जय, ओ सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सगळी तुका जय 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 जय, ओ सगळी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बगसाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडोणची काल सुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त पुर्वजांचो मालगड्यांचो एन्सेस्टर्स आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आमा समेस्तांची तुज्या भुरग्यांची तूं काकूत कर. हांवकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत धनदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सेंट जोसेफ एर्नाडमेट्स ह्या स्विडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां सांगाता सासणाच्या सुखां ती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मनशा कुळांत येवच्या खातीर मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा आमकां जिविताच्या सर वायटांतले निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दवदसकाय तृप्ती फावो कर. सदांच सर्गींचेर आमची दिश्ट दवर. समिया जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अत्रेक्त आसतना तुज्या उदार काकुळतीन आमच्या सर पातकाच्या सवयांतले सुटय
आनी सर अवघडांतलें आकांतांतलें तूं आमकां वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनच्या ससनाक जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अद्भुतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळाय. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल. आमकांय तुजे दैवीक शांती समाधान दी. आमच्या काळजान शांती समाधानेन एकामेकांत कुटुंबां सेसामारा माया मोगान जियोंक आमकां फोव कर. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमच्या काळजांनी सदांच रास करूं. आमेन. एकामेका शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती आमच्या मनशा कुळान शांती रास करून आमचे तें येवंक आशेता. ह्या ताच्या आपोवण्याक आपोवणे मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता म्हाका सांबाळूं. आमेन. D77. राखून रावला सुमिया येण्याक तुझ्या दनिया. जिविता खाण उट्या रूपान दितो मोगाळ सोमिया. तारक जावन मोगान येवन जिवीत म्हाका दिताय. कुरपे जरीन भरताय जिवीत सुफळ करताय. राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या धनिया. जिविता खाण उंड्या रूपान दितो मोगाळ सोमिया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा सर्गींच्या ह्या गुटा वरवीं आमकां काळजा दायेन तूं नितळ आनी नवीं कर. आनी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तातूंत तुजें जिवीत आनी घटाय भरपूर मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसव्यासो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाचें न्हू कोणाची प्राचीत काळाची विशेष रितीर जावना. हो एक विशेष अवकाश आनी उपरांत मोगाचें न्हू प्राचीत काळाची रितीर करूंक जायना. 19 तारखेर म्हणजे तें आमच्या सांजुजे मरियमेचो पती ताच्या फेस्ता दिसा ब्रेस्तारा दीस सांजेर रेतीरीची सुरवात जाता. सांजेर 4 वरार येवन तुमी पावल्यार 5 वरां रेतीर सुरू जाता. 19 तारखेर 22 तारखे पर्यंत आयतारा दनपारा पर्यंत आसतले. विशेष रितीर रावन रेतीर केल्ल्या बरी मोगाचें न्हू तुमच्या घरा तावन इगर्जी वचोन रेतीर करूंक जायना. कित्याक इगर्जी वचोन 1, 2 या 3 वरां रेतीर केली पाटी येता आसतना जायते तरांचे हेर राटावळ्यो आनी संवसाराच्यो जबाबदाऱ्यो आनी कश्ट आकांत आमकां वेडो घालतात. हांगासर दैवीक रते मंदिरांत येवन मोबायल बंद दवरून 1, 2 या 3 दीस समियाच्या एकवटांत रावल्ल्या वेळार मोगाचें मेळचो संतोशूच विशेष. आनी तेन्ना आमकां जावचो तो पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव रूपांतर जाल्लो अनुभव सुडकेचो अनुभव आंतरीक बरे बरेचो अनुभव विशेष जावन आसा. येया तुमी 19 तारखेर सांजोच्या फेस्ता दिसा सांजेर 4 वरां या 5 वरां तावन रेतीरीची सुरवात जाता. आयतारा दनपारा पर्यंत सांगाता मेळोन मोगाचें न्हू दैवीक अनुभव आमी जोडून घेवया. सगळ्यांक मोगाचें आपोवणें. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार देवा दयाळ काकुळतेच्या
बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणंक आडवर नाका भुरग्यांक तोच्या सोडनाका येचेसू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपात येता समजी पातकांक कंटाळता आयच्यान ती सकट सांगता मुखार पुत्रा सवे अंकवार मेरी आशिर्वाद दिव आमकां बेगीन कसले गुरेंनीवर आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.